आयज आमी हांगासर परत 4 रस्त्याक येयल्ले आसा. करासवाडा 4 रस्त्याक की हे जाला की आतां हो डेंजरस 4 रस्त्याचे जंक्शन जाल्ले आहा. तेन्ना आमकां ड्युटी करची पडली फ्लॅग घेवन की लोकांक सांगचें पडलें की हांगासर हो डेंजरस जंक्शन जाल्लें आहा म्हणून. तेन्ना आमकां की आमी प्रतिनिधी हांगासले म्हापशेकार आमी की आमकां लोकांचो जीव सांबाळपाक लागून हांगासर आमच्या हातीन आतां हे घेवचो पडलो. फ्लॅग घेवन आतां लोकांक सांगचें पडलें की हांगासर मातशें सावकाश हो डेंजरस रस्तो जाल्लो आसा, होणके पडलेले आसा हांगा. तेन्ना मातशें हांगा सांबाळून गाडयो चलया. प्रत्येक जाणांक आपल्या घरा वयपाची घाई आसता. आतां ही पळय एम्बुलन्स पळय कोण बाबडात आतां एम्बुलन्स पळय कशी उरता ती. हांगा पेशंट आहा एम्बुलन्सान. हे पळय आतां इमर्जन्सी सर्वीस आसा एम्बुलन्स आतां पळय आतां ताका कितलो जालो पळय आमी पळयता ताका फाटल्यानसून आतां कितें पेशंट आहा पळय दिसता तुमकां पेशंट आहा गाडयेन. हांगा कितें तर करा दाखयता. रस्ते पयलीं करा आनी जे मदीं काडटात तांकांय बंद करा दाखयता. सगळें ट्रॅफिक ब्लॉक जाता. एम्बुलन्स आतां उरलेली आहा. त्या दिसा धुळेरान पळयलां 5 मिनटां एम्बुलन्स उरल्या. दोनूय सायडीनी गाडयो पार्क करतात आनी कोणाकूच पडलेलें ना. एक कोण तांकां ट्रॅफिक पुलीस दिता. दोनूय सायडीनी गाडयो पार्क. खूब कडेन म्हापशान पळयता आमी कितें हय तो बाबडो आतां सायरन मारीत आहा. सायरनाकूय व्हॅल्यू ना हांगासर. ही परिस्थिती जाल्या म्हापशाची आमच्या आतां. हे आतां जे जंक्शन आहा हांगासर बशी आतां पळय कशी आतां त्यो. मदीं जी ओपन जागा आहा थंयसरूय बस येता. आतां फुडें टर्न मारूंक जाय म्हणटात तुमी. आतां तो हॉर्न मारीत आहा पळय तो आतां मस्तून येता. आतां हो आतां हांगा मदीं तुमी ओपन दवरला. दोनाय सायडीनी आतां तेवटेनसुनूय येता हेवटेनसुनूय येता. ताका लागून सगळी ट्रॅफिक ब्लॉक जाता. हांगा एक ट्रॅफिक पुलीस दिसना हांगासर. अरे भाऊ कित्याक हॉर्न कित्याक मारता रे. पॅसेंजर घेता मारतो तो हॉर्न मारीत आहा कित्याक म्हणून आतां हां. अरे तूं आतां हॉर्न मारता तो पॅसेंजर घेता मारतो आतां. हें पळय हें जंक्शन अशें जालां कोण कोणाक ओगी रावना. तो थंय पॅसेंजर सगळे लास्ट पॅसेंजरांक त्रास जाता. सगळे लास्ट पॅसेंजरांक त्रास जाता. हांगा बस स्टॉप ना रावपाक लोकांक. आनी हांगा आतां हो हॉर्न मारीत आहा. मस्तून काडल्या तेणें आतां बस ती आतां आनी हॉर्न मारीत आहा. फुडें बस पॅसेंजराक रावल्या. बसीन रावपाचें खंय लोकांनी रावपाचें खंय. फ्लायओवरा पोंदाक फ्लायओवराची गॅरंटी आहा कितें. हो आतां फ्लायओवर हांगाच्यान पळय कशें व्हडले गाडी येता म्हणजे हांगा कशे त्रास जाता पळय. हां पळय हां ट्रॅफिक जाम ही हांगासर मागीर कोण आतां पळय आतां हे मस्तून काडटात. फुडें आहा हांकां हय मस्तून कितें काडटा काय म्हणटा. हाका कोणूच नाका इतरपी. अरे बीच में क्यों निकाला तुमने. ये बीच में क्यों निकाला. अरे वो गाड़ी गए ना आगे. हाँ गाड़ी के पीछे गाड़ी लगाया ना. गाड़ी के पीछे गाड़ी लगाया. उधर बोर्ड मारा है बोर्ड मारा उधर. पळय हांगा कितें जाता तें पळय हांगासर. हे जंक्शन आहा हांगा एक ट्रॅफिक पुलीस ना. आतां टायम जालो 6 जाल्या. आतां ह्यो मदीं गाडयो येतात तेवटेनसून गाडयो येतात. आतां हे जे मदीं आहा हे कित्याक दवरलें तें कळना ओपन. प्लस तेवटेन आहा तेवटेन बोर्ड आहा. हे पळय कितें हांगासर तें आतां हे दाखय आतां पळय हांगासर पळय आतां कशे गाडयांची गर्दी आता पळय कशे ते वाहनी मदींच आतां कसो येता पळय हांगासर. म्हणजे हांव तेच सांगता तुमी सरकारान हेंचेर कितें तरी निर्णय घेवंक जाय. हे अशे गाडी आनी येदी व्हडली आतां इरुनाय दिल्या पुलाच्या हेका पोंदाक. हां ही ठहर उधर ही ठहर अभी बीच में आने का ऐसा तू आता है. हां पळय पळय ट्रॅफिक पळय आतां एका ट्रकाक लागून हांगासर कितले ट्रॅफिक जाम जाला पळय आतां. हां हे कोणाक रिस्पॉन्सिबिलिटी आतां धरतले. हां कोणाक तुमकां काय पडलेलेच ना कोणाक. हां ट्रॅफिक पुलीस खंय आसा आतां हांगा. ट्रॅफिक खंय आहा. हां फाल्यां काय हांगा एक्सिडंट जावन कोण मेलो ताका जबाबदार कोण मागीर. जबाबदार कोण. एका कित्याक धाडटान मदल्यान धाडू नाका नेका. कित्याक धाडटान मदल्यान बाबा थंयसर कांयच ना. पण हांव मी तेच सांगतात. वाट आसा एक्चुली खरी बंद करूंक लावंक जाय. तुमी पीएक सांगूंक जाय की बाबा वाटूच बंद करा म्हणून.
हां नाही तू कितें आतां तुमी सांगले तुमचे कोण आयकना एका ऑथॉरिटी व्हडली ऑथॉरिटी आहा तुमचो PIB ताका सांगून हांगासर बंद कर आनी ह्यो पार्किंग सुद्दां काडूंक जाय फाल्यां सकाळी पार्किंगाक हांगा कितें भानगड जायत न्ही कोण ब्लेम करतलो सांग पळया हां मागीर हेका कितें तरी सोल्युशन काडूंक जाय न्ही हां हांगा तेच हांव परत तेच सांगता हांगासले कावन्सिलर आहा तेणें हांगासर लक्ष घालूंक जाय खरें पोट तिडकीन हां आनी लायटीन हांगा रातच्यो लायटी कितल्यो पार्किंग ही पार्किंगेची जागा ही हांगासर हां हांगा फाल्यां हेका एमर्जन्सी कितें जालें ब्लॉक जालो हांगासर गाडयो कश्यो वयतल्यो हां हय हो बोर्ड आतां म्हापशा दाखयला पणजे म्हापशा आनी हांगा कितें हांगा आनी हांगासर डायवर्शन वयपाक कितें हां मागीर मागीर लोकांकूय समजना आनी लोकांची थोड्यांची कितें आसता लोकांची चूक नासता कित्याक प्रत्येकाक घरा येवपाचो घाई आसता प्रत्येकाक काय ना तशें हांव म्हणिना पण हांगासर कितें जाता पळय आतां पळय कशें कंजेस्टेड जाला पळय हां असोच सकाळचो हांगासर वेपार जाता हां तेन्ना हांगासर ऑथरायड करूंक जाय मरे कोणें तरी सोल्युशन घेवंक जाय न्ही तुमी बसून आतां हांगासर आमी पुला पोंदाक आसा पळय पुला पोंदाक येयले की लोक कितें करतात ह्या पुला पोंदच्यान आहा पळय थंयच्यान गाडयो काडटा आनी व्हडल्यो गाडयो 6 व्हिलर बी गाडयो काडटा आनी जेन्ना हांगा तोंडा कडेन पावता पळय तेन्ना हांगासर ब्लॉक जाता आनी ही सगळी मागीर ब्लॉकेज जाता आतां 2दा हांगासर ब्लॉकेज जाले हे पळय सिग्नल पडले तरी गाडयो भायर येतात कितें करपाचें लोकांक मातशें पासयेत धरूंक जाय न्ही कित्याक हो टायम मातसो पीक टायम हो बिजी सारको टायम तेन्ना लोकांनी पाशेंत काडूंक जाय कित्याक फुडें होणके पडलेले डीप होणके पडलेले ताका लागून लोक मातसो थंय सुशेगाद जातात तेन्ना फाटल्यांतल्यान मातशें समजोंक जाय तो बाबा कित्याक स्लो जाला तो हां तेजेर हांगासर करूंक जाय न्ही कितें तरी तोडगो काडूंकूच जाय हांगासर फाल्यां सकाळ हांव परत तेच सांगता आमी 2-3दा व्हिडियो केला हांगासर कितें फायदो आतां अशें दिसता की आमी उलयतात तांकां कोणाक काय पडलेलें ना आनी मागीर कितें जाता मरे मागीर उलयलेकूच तांकां तिडकी येतात की आमी उलयतात म्हणून अरे तुमी बरें करा मरे बरें करून दाखया लोकांक रस्त्याक आख्ख्या रस्त्याक म्हापशाची पाड घातलेन उडयल्यात तुमी सत्यानाश करून उडयल्यात म्हापशाकारांचो तुमी हां ट्राफीक पळय हांगासर ट्राफीक पळय कशें आहा तें वयर म्हाका सांग आतां शेखर वयल्यान वयर पूल आहा पळय ते नो एंट्रीच्यान येतात मरे मागीर थंय तोंडार येयलेकूच लोक कितें करता आनी व्हडलो येतात हां कितें करतलो हांगा हेजेर कांयच येनार तुमकां आतां थंयच्यान येतात हांगाच्यान येतात मदच्यान येतात मागीर लोकांनी करपाचें कितें फाल्यां की हांगा लागली कोणाक तो झगडटा मागीर ताका लागून आनीक ट्राफीक जाम जाता हां तेन्ना हांगासर ट्राफिकान म्हाका दिसता PN हांगासर येवन बसोन हांगासर कोणाक कावन्सिलराक आमच्या लोकांक घेवन कितें तरी हांगा सोल्युशन काडूंक जाय हो रस्तो नाल्यार बंद करून उडोवपाचो हांगासर आनी पार्किंग लायता न्ही हांगा ही पार्किंग ही हां फाल्यां सकाळी एमर्जन्सीक समज एम्बुलन्स येवंक जाय हांगा कितें जालें हां लायटी पेटा हांगा लायटी ना काय ना लायटीच ना हे पळय त्या सायडीक रोड आहा पळय पेड्यान वयता थंय एकूय लायट पेटाना जंक्शनार सुद्दां लायट ना हांगासर हां मागीर हे पळय हांकां खरो एक्चुली टायमींग दिवंक जाय अमक्या टायमार तुमी म्हापशा सिटीन येवंक जाय म्हणून हां हे केन्नाय येतात हां हय म्हापशा मागीर तेच तुका सांगता मरे हांकां कोणाक तेच तुका सांगलें कोणाक तो बाबडो कितें करतलो तो हांगा पळयतलो तेवटेन पळयतलो काय हेवटेन येतलो हांगा आनी तुका सांगता हे हांगा कंजेस्टेड जाता ह्या खड्ड्याक लागून हे होणके पडल्या पळय ताका लागून आनीक त्रास जाता थोडे त्रास जाता तो स्लो रावता न्ही गाडी हालता तेजी तेवटेन हालात दुसऱ्याक लागत जाल्यार तो गाडी घालता म्हाका गाडी लागली तुजी आनीक झगडी मागीर ताका लागून लोकांनी समजोंक जाय लोकांनी रस्त्यार येवंक जाय रस्त्यार गाडयो दवरून हांगासर रस्त्यार येवंक जाय आनी कोणाक तो आफोवंक जाय ना हे हांगासर रस्त्याक हेंच्यांनी पाड घालून उडयल्ला सत्यानाश करून उडयल्ला रस्त्याचो तेन्ना प्रत्येकानी आपलो जीव सांबाळूंक जाय आनी आमकां हांगासर हे झेंडा घेवन रावचें पडलें की लोकांक सांगचें पडलें की हांगासर हो डेंजरस हे हांगा होणको पडलेलो आहा म्हणून आनी जशें करून की लोकांक कळना की हांगासर कितें जालां तें सकाळीं येयल्लो आसता तेन्ना हांगासर रस्तो बरो आसता सांजचो येयल्लो आसता पळय तेन्ना हांगासर रस्त्याक पाड पडलेली आसता आनी हे पळय हांगासर कशें कंजेस्टेड जाता पळय रस्त्याक लोकांक पण हांगासर मेन रस्तो हो हेंच्यांनी ऑथरायड आसले तेंच्यांनी खरो चिंतूंक जाय आसलें की हो पूल करतना की बाबा हांगासर लोकांचे हाल कशे जातले ते हांगा सांकळे बिचोले वाळपय लोक वयता हो मेन रस्तो हांगासर आनी हांगासरूच पळय कितें भानगड जाता ती तोंडार
हां म्हणजे हांकां कोणाक काय पडलेलें ना, हे कोणाक पडला हे पळय लोकांचे हाल पळय कशे जातात ते, हां कशें रावचें पडटा पळय लोकांक, लायनी पळय खंय पावले ते आतां, वयर चडावक लायनी पावल्या, तेन्ना हांकां कोणाक काय ऑथॉरिटीक पडलेलें ना, हांगा ऑथॉरिटीक हाडून दाखोवंक जाय, तेंच्या बायलां भुरग्यांनी हांगासर येवन पळोवंक जाय, गाडयेनी येवन स्कुटर येवन की हांगा लोकांचे हाल कशे जातात ते, हां कोणाक कांयच पडलेलें ना, हांव तेवटेन आनी पडला हो येदो व्हडलो होणको, फाटल्या दिसांनी आमी बेतो घातलेलो आमच्या वेल विशरांनी, तो बाबडो बेतो घालून आतां पावस एक कमीत कमी 20 दीस जाल्ले, ते पावसाक लागून तो गेलो, थोडो उरला, आनी मेन म्हणटा ती ह्या सायडीक पयलीं ड्रेनेज ना, हांगासर उदीक साठटा, उदीक साठलेकूच हांगासर ते परत उदीक साठोवन हांगा गाडये वचोन वचोन तो होणको पडलेलो आहा, तेन्ना हांगासर हांव म्हणटा हांगासरलो कावन्सिलर आहा, एक आमचो वायस चेअरपर्सन आहा, तेणें हांगासर लक्ष घालूंक जाय, कित्याक आतां पावसूय कमी जाल्लो, फाटल्या फावटी आमच्या वेल विशरान शितलेशान तो घालून हांगा व्हडलो कॅन्टर हाडून हेचो शिमिटाचो हांगासर बेतो घातलेलो आनी तेणें मातशे लोकांक सेव केल्ले, परत आतां तीच भानगड जाल्ली आहा, तेन्ना हांव म्हणटा हांगासलो ऑथॉरिटीज आहा तेणें हांगासर मातशें लक्ष घालूंक जाय, तुमी खंय न्हिदल्यान वा तुमकांय रस्तो लागता पळय लोकांचे कशे हाल जातात ते, आनी मेन कितें आतां हे पुला पंचानूय लोक गाडयो काडटा न्हय आनी हांगासर त्या सायडीकच्यानूय येतात ते नो एंट्रीन येतात, तेन्ना तोंडा कडेन पावता आनी लोकांक सारकें हांगासर फेस करचो पडटा, गर्दी आतां सारकीसर हांगासर आनी केदे व्हडले होणके पडले, तेन्ना हांव मागता बेगींतल्या बेगीन आतां लोकांची चवथ आहा, हे 8-10 दीस उरल्या चवथी पयलीं हो रस्तो लोकांक बरो करचो आनी हांगासर लायटी बिटी घालच्यो, जेणे करून लोकांक हांगा सेफ वचनी, सुशेगाद वचनी घरा कडेन. थँक्यू. पळय हांगासर पळय कदे व्हडले होणके पडल्यान, लोकांक कशें सर्व करता, थोड्यांक काय खबर नासता, कोण नवीन येता तांकां हांगासर होणके पडल्या म्हणून, केदे डीप गेल्लेले आहा पळय होणके हांगासर ते, हां कितले पळय गाडयेक 4 व्हिलरींक 2 व्हिलरींक जालां, सामकें डेंजरस जाला हो होणको पळय, आनी हांगासर मदीं माती येयल्ली आसा, स्पीड ब्रेकर जाले ना हांगा, स्पीड ब्रेकर आनी एक्चुअली खरो हांव सांगता की हांगासलो हो बस स्टॉप आहा पळय, बस स्टॉप हांगासलो काडूंक जाय, हांगासर खरो बस स्टॉप न्ही हो लोकांक हांगासर कंटेस्टेड जाता सारको, आनी बसीक सुद्दां कंटेस्टेड जाता, कित्याक हांगासर हे तोंड भितर वयपाचें आनी हांगासरूच हे बसी थारयतात, जेन्ना हांगासल्या आमच्या गव्हर्मेंटान हो हांगासर येवन हांगासलो हो बस स्टॉप काडचो आनी फुडें व्हरचो, जेणे करून फुडें स्पेस आहा थंयसर हो बस स्टॉप करचो. थँक्यू.